मोगाचे न्हू आज नव्या वर्साचो पयलो दीस आनी मरी देवा मातेची दबाजेक परब संतोशान आनी संभ्रमान आचरण करूंक एकूटाम जावन ह्या देव मंदिरान सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती मरये बरी देवाच्या मोगान आनी बेसांवांनी भरलेली जिणी जियोंक आपोवन हें दिता. देवाचो मोग देवदूता मुखांत मरयेक फावो जालो आनी तो मोग जेजू मारिफात सगळ्या मनशा कुळाक फावो जाला. मरी आमच्या सुम्याची आवय. आपणे दिल्ल्या उतराक मोगान रावलेले मरयेक हो वर्तो मान फावो जाता. मरये बरी आमी देवाच्या मोगाक लालून क्रिस्ताचे खरे पटलावदार जावन जियेल्यार आमचे जिणे पयन्याक फावो ती बेसवां आमकां लाभतली. आमी हें नवें वर्स आरंभ करता आसतना देवान दिल्ल्या जिविताच्या देण्या खातीर आनी देवाच्या मातेन आमकां सांबाळलेल्या खातीर देवाक अर्गां दिवया. मरये मुखान जेजू थंय आमचो मोग तीर जावं आनी हे वर्स आमकां सर्वांक मोगाचे आनी बेसांवाचे जावं म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. बलिदान हे मोगाचे बापा तुझ्या भुरग्यांचे दिनवाशी काळजान उपकारी मनान कन्या तुका भेटोवचे. हे मोगाचे बापा तुझ्या भुरग्यांचे दिनवाशी काळजान उपकारी मनान कन्या तुका भेटोवचे. सौम्या तुझी स्तुती करता त्रिएक देवाक वंदिता. तुतुरीच्या नादान गीता संगीतान महिमा देवाक करता. बलिदान हे मोगाचे बापा तुझ्या भुरग्यांचे दिनवाशी काळजान उपकारी मनान कन्या तुका भेटोवचे. जेजू आमच्या सुम्याच्या नांवान याजकाचो वेळ जमल्या. ताच्या कुर्सा पयल्यान या पवित्र जेवणात भक्तीन वांटो घेता. हे मोगाचे बापा तुझ्या भुरग्यांचे दिनवाशी काळजान उपकारी मनान कन्या तुका भेटोवचे. हे मोगाचे बापा तुझ्या भुरग्यांचे दिनवाशी काळजान उपकारी मनान कन्या तुका भेटोवचे. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी कापुचीन फ्राद तुमकां सर्वांक बरी सांज मागून ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानाक तुमकां बरो येवकार मागता. आनी हें मिसाचें बलिदान तुमच्या त्या सवां खातीर आमी भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग
आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, क्रिस्मसा दिसा आमी हरी एकल्यांनी बाळशें जाल्ल्या तारोकाचेर सुडवणदाराचेर जेजूचेर भावार्थाची नदर गेली. 8व्या दिसा आज आमी मोरी देवाची माता, ती देवाची माई ही परब कर्ण, विश्वासान तिचेर नदर घालन नवे वर्स 2022 आरंभ करता. 8व्या दिसा जेजूक नांव दिल्लो दीस. ह्या जेजूचें नांव काडन देवाक आमी देवाची महिमा आमी गजोवया, ताका अर्गां स्तुती दिवया. हें वर्स आमकां फळादीक वर्स जालां, यशस्वीचें वर्स जालां, शांत समाधानाचें वर्स जालां. आमच्या वेवहारांत, आमच्या निर्धारांत, आमच्या कामांत, आमच्या हर एक मेटांत देवाचें आशिर्वाद लाभलां. सांगातास नव्या वर्सा देवाची आशिर्वादां कृपा हे घडी आमी मागता आसतना आमच्या जिवितांत आमच्या उणेपणा वरवीं, आमच्या अस्कतकाये वरवीं केल्लीं पदकां उकडासाक हाडन काकुळदार देवाचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सुद्दां समकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा देवा उत्सर्गी, महिमा देवा उत्सर्गी, महिमा देवा उत्सर्गी. शांती मुनशा संसारी, शांती मुनशा संसारी, शांती मुनशा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्वोद्वेदार देवा बाबा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू
ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसला आमची मागणी मारून घे कित्याक पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे Jesu Christa, eklos tu pavit, eklos tu Ishwar, eklos tu Parameshwar. Amen, Amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तुवें बगेवंत मुरयेचे अंकवारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासनाच्या सुखाचे इनाम दिले तिचे उदेशी तुजो पूत जिविताचो रचणार आमचे मदें आयलो तर तिचे माया मोगाचे विनवणेन हरी एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळो हे आमी मागताव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनात. गणन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुतां कडेन उलोवन तांकां सांग तुमी इस्रायेलांक हे बरी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकूं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायेलाचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. देवाचें उतर हें. पर्जळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांको ह्या वरवीं अख्ख्या संवसारार तुजी खुशी कळीत जाय. सर्राष्ट्रांत तुजी सोडवण वळखून घे. कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. देवा सर्जनांगा तुका वाकलो सर्राष्ट्रांत तुजी स्तुती करूं. तू तांची रसवटकी न्यायनिधी परमणे करता. बेसाभासांच्या लोकांक शापितायेन चलयता.
आमचेर पडूं जातूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. घरांत बरयल्ल्या पत्रांत वाचा. भावा भयणीनो, पूण नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्रियेंत हांव तो जल्मालो आनी नियमशास्त्रा खाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमच्या आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्रा खाल तो जल्मालो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत, आनी पूत देखून देवाचे खुशेन दायजाचो वारेसदारी तूं जालाय. देवाचे उतार हें देवाचे गोड उपकार. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. धन्य देवाची माते, स्तुती पावो चालले. इत्याग तुझे दाम जल्मालो, नीतीचो सूर्य. धन्य तू देवाची माते, स्तुती पावो चाले. कित्याक तुझे दाम जल्मालो, नीतीचो सूर्य. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. गोवळ्यांनी धांव धवी वचून मोरयेक जेजूक आनी खावणेंत न्हीद आयलेल्या बाळकाक तांणी देखलें. बाळकाक पळयतच ताच्या विशयांत देवदूतान सांगिल्लें सक्कळ तांकां समजलें आनी गोवळी सांगतले तें आयकलीं सगळां आजा पावलीं. पूण मोरी ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरून त्यो आटयतली. शेकी गोवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळे देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेंच घडिल्लें. बाळकाक 8वो दीस भरतस ताका सुन्नत करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें. हें नांव तो गर्भी सांभोवचे आदींच देवदूतान दिल्लें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
वाकडी तुका क्रिस्ता सोडवणदार जेजू आनी मोरी देवाच्या माते थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, नवें वर्स 2022 ह्या नव्या वर्सांत आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या भोंवतणी अवचित आकस्मीक आमी निर्धार घेतलीं, सबार घडितां जातलीं. असल्या घडितांक देवाचें आशिर्वाद, देवाचें बेसांव, देवाची कृपा आमकां जाय. गणन पुस्तकांत अध्याय 6 आयच्या पयल्या वाचपांत आमी याजकी आशिर्वादा विशयांत आयकलें. सर्वेस्पर आशिर्वाद दिवं, सर्वेस्पर तुका सांबाळूं, सर्वेस्पर दया करूं आनी सर्वेस्पर शांती दिवं. देवाचें बेसांव, देवाचो आशिर्वाद, देवाचें संगतपण, ताची कृपा आमकां जाय. देव दया दाखयता, देव आमचें मागणें आयकता, देव आमकां वाट दाखयता. हें समजोवचें तर कितें कशें. सगळ्या क्रिसमस घडितांत सान लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 1 आनी 2 आमी वाचतना तेगा स्त्रिया विशयांत आमी आयकता. पयली स्त्री एलिझाबेथ, दुसरी स्त्री मरिमाई आनी तिसरी स्त्री अन्ना. एलिझाबेथ काजारी, वांसडी म्हणून लोक चिंतलो. ती प्रायवंत, ती म्हातारी जाल्ली. मोरी अंकवार करार जाल्लें, काजार जावन वतलें. आनी अन्ना काजार जाल्लें, घोव मेल्लो, एक विदेव आनी प्रायवंत स्त्री. एक काजारी स्त्री, एक अंकवार स्त्री आनी एक विधव स्त्री. हांकां 3 वायज विमेन म्हणटात. 3 किंग्सा विशयांत आमी आयकलां, ज्योतिशी विशयांत आमी आयकलां, तेका पंडिता विशयांत, जणाऱ्या विशयांत आमी आयकलां. आनी ही तेगा स्त्रियो, 3 वायज विमेन, विमेन ऑफ फेथ, विमेन ऑफ ट्रस्ट अँड विमेन ऑफ करेज. भावार्थाची, विश्वासाची आनी धैर्यादीक स्त्रियो. हांच्या दिशेन आज आमकां देवाचें बेसांव कशें लाभता म्हणलो एक ल्हानसो नियाळ. पयली स्त्री एलिझाबेथ. वांजेलांत आमी आयकुच्या प्रमाणे एक नितीवंत स्त्री, काजार तिचें जाल्लें, भुरगीं तिका नातलीं, वांसडी म्हूण लेखिल्ली प्रायवंत स्त्री. देवा आमकां एक भुरगें फावो कर म्हणून काजार जाल्ल्या वर्सा तावनंतर तांणी मागिल्लें आसतलें. एलिझाबेथन आनी जाकारीन कितले फावटी, कितले दीस, कितलीं वर्सां मागलां जावंक पुरो. हर एक फावटी मागतना मागल्ली घडी पाशार जाता, मिनटां पाशार जातात, वरां पाशार जातात, हप्ते पाशार जातात, वर्सां पाशार जातात. दीस उतरतना, वर्सां पाशार जातना एलिझाबेथ प्रायवंत म्हातारी जाता. जाकारीच्या उतरा प्रमाणे हांवूय म्हातारो, म्हजी पत्नी म्हातारी. पूण देव कितें सांगता जाकारीक,
जकारी भियेनाका, देवान तुजें मागणें आयकलें. तुजी पतीण एलिझाबेथ एका पुताक प्रसूत जातली. देवान मागणें आयकलें. केदाळा एलिझाबेथाक काजार जाताना काही 17 वर्सां जावंक पुरो. पूण 70 वर्सां उपरांत या 80 वर्सां उपरांत देवान तिचें ह्या जकारीचें मागणें आयकलें. काजाराच्या सुरवेर भुरगीं आशिल्ल्यांक जकारीक आनी एलिझाबेथाक म्हातारी जाताना देवान भुरग्याचें देणें फावो केलें. तांचें एक प्लॅन आसलें, तांचो एक टायम टेबल आसलो, देवाचो एक वेळ आसलो, देवाचो एक काळ आसलो, देवाचो एक टायम आसलो. भुरगीं जावंक एक काळ आसा, एक वेळ आसा, एक प्राय आसा. ताचे उपरांत भुरगीं जायनात म्हणलें एक चिंताप आसलें एलिझाबेथा थंय. पूण देवाची सकत तिचेर पडटा आसतना म्हातारी प्रायेरी तिका भुरगो जाता. देवाची सकत थंय व्यक्त जाता. तिच्या आनी देवाच्या काळाक अर्थाक मस्त एक व्यत्यास आसा. मागोन आसली वय वर्सां पाशार जाताना ती निराश जाल्ली, बेजाराय तिका आसली. भुरगीं जावनांत म्हाका सकड जालें म्हणटा आसतना देवान तिका दिलें आनी ती म्हणटा हें देवान केलें. देवान म्हजेर दया दाखयली. म्हजें तें जें कितें नालिसपण आसलें त्याच देवान नपयस केलें. निराशी जाल्ली ही स्त्री, रागार बेजारायन भरिल्ली ही स्त्री देवा लागीं रागार जायना. देवाक ती शीण उलयना, देवाक ती पुरपुरना, देवा विरोध ती उलयना. पूण ती नितीवंत देवाक मानवून चलताली म्हणून वांजेल आमकां सांगता. आय एम एंग्री विथ गॉड, आय ब्लेम गॉड, गॉड डज नॉट हियर माय प्रेयर. देव दिना, देव आयकना. हांव कन्सीव जाल्या, मिसकॅरेज जालें, गर्भ रावना, पिडा रावना, काम मेळना, चिंतलें जायना, निर्धाराक घेतलें खंयचेय पंथाक पावना. असलो अनुभव अशें म्हणटल्यांक आमकां एलिझाबेथ सांगता देवाचें प्लॅन वेगळें, देवाचें येवजणच दुसरें. ताच्या काळाक आनी म्हज्या काळाक व्यत्यास आसा. भावार्थ पातयेणी उणें करिनाकात. देवाक काल जावन जियेल्यार आज केदाळा मागलें थोड्या 50-60 वर्सां उपरांत मेळचें तें एक भाग देवाच्या सक्तेंत आसा. दुसरी स्त्री मोरी माये. बडव्यान येवन जेजूचो जल्म कळीत करतना तिका जाल्लो पयलो अनुभव बे. वांजेल सांगता ती शर्मेली, ती भियेली. भियोन शर्मोन हें कशें घडचें गी म्हणलें एक सवाल विचारता. हांव गर्भेस्त, पूण म्हाका काजार जावंक ना. बडव्यान अशें सांगलां म्हूण सांगल्यार म्हजी आवय पातयेत गी. एक सवाल आयला जावंक पुरो मोरयेक. हांवें हें सत म्हज्या सैऱ्या धैर्यांक, म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सांगल्यार ती पातयेतीत गे. शेजारचीं कितें चिंतेलीं आनी जुजे लागीं हो विशय सांगल्यार तो कशें काण घेतलो, तो कशें चिंतलो असलीं सवालां मोरी मायेक खंडीत उदेल्यांत. एकाच चणे औचित्य जाल्लें हें एक घडीत
मोरी मायेते तें हाडलें एक महान बदलावण आनी त्या बदलावणांत सकड बदलतना कोण पातयेत मोरी माई पातयेली बडवो मोरी मायेक सांगता देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड आनी हें आयकून मोरी माई सांगता तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं चिंतिनातिल्लीं गणितां अवचित्य आकस्मीक आमच्या जिवितांत सवार जातात अवचित्य गणितां अवचित्य मरणां संतोशाचीं थोडी संभ्रमाचीं गणितां दुखाचीं बेजारायाचीं चिंत नातले बरी पिडा चिंत नातले बरी पिडा गूण जाल्लीं गणितां काम मेळिल्लें गणित सैरीक जाल्ली गणित हांगासर देवाचें प्लॅन आसा आनी तें प्लॅन एक्सेप्ट करूंक ना जाल्यारी वय जाल्यारी मोरी माई आमकां एक प्रेरण आनी तिसरी स्त्री अन्ना 84 वर्सां तिका काजार जावन 7 वर्सां जाताना तिचो पती मरता ती विधव जाता एकसुरी जाता कुटुंबांतावन तिका आदार मेळ्ळा की ना म्हणलें वांजेलांत कसलोच उल्लेख आमकां आयकूंक मेळना पूण ती देवाळाचो टेंपलाचो अस्त्रो घेता मागणें तिचें हव्यास जाता उपास करून देवाचेर ती फोकस करता तिचें दूख तिची बेजाराई तिचो ते ग्रीफ तिचो तो लॉस सकड विसरूंक देवाचेर ती गमन दिता शी फोकसीस ऑन गॉड एलिझाबेथच्या जिवितांत जाल्लें डिसपॉयंटमेंट मोरी मायेतें उपजाल्लें तें बे अवचित्य बदलावण अन्नाच्या जिवितांत भोगुल्लें तें एकसुरपण मरण डिसपॉयंट जावन दी बदलावण जावन दी बेभिरांत जावन दी आमच्या कुटुंबांत आमच्या मोगाची मरणां हे सकड येताना हे तेनी स्त्रियो आमकां आज प्रेरण जातात 2022 वर्स आमी आरंभ करतना देवाच्या कुशेक कालती मान घालूंक तांचे थंय आसलो तो भावार्थ तो विश्वास आमकां प्रेरण जावं दी आनी खंयचेंय आमी मागतना कसलोय आमी निर्धार घेतना आमच्या जिविताचो आमच्या भुरग्यां बाळांचो आमच्या कामाचो आमच्या वेवहाराचो खंयचोय जावं दी देवा तुज्या कुशे प्रमाणे जावं म्हजें प्लॅन म्हजो निर्धार तुका समर्पिता म्हणून मागया उबे रावन आमच्या भावार्थाची उसरणी आमी करया सतमंता देव बापाक सर्वदेदार बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या पवित्र आत्म्यारवी गरबी संभोवलो अंकवार बरी तान जल्मलो पावस पयलो ताका ताणें कसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गाक सुटलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची तृप्ती करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पातकांचे बक्षाणे कुडीचें जीवन पोळ सुसाचें जिवीत आमेन काकुळदार आमचो बाप आमकां कृपा बेसांवां आशिर्वादां दिवचो देव ह्या देवाचेर पातयेवन आमची सर्व मागणी एक कुटुंब जावन समर्पिया मोगळा बापा पवित्र सभा सोलोनवरच्या पापा साहेबाक सर गवळी बापांक याजकांक आनी धार्मिकांक तुजे कृपेन बर सगळ्या संवसारार तुजो मोग दिवन शांती समाधानाचें मिसांव वावरकच्या
तांकां बरे भलायकेन बर म्हूण मागता हांव. आमच्या देशाच्या आणि समाजाच्या फुडाऱ्यांनी आणि अधिकाऱ्यांनी तांची जबाबदारी पाळतना कुटुंबांच्या व्यक्तींच्या आणि मनशा जिवाच्या गौरवाक पूरक जाल्ली सेवा दिवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर म्हणून मागता हांव. आमच्या फिरगज याजकांक आणि फिरगज कुटुंबाक तुज्या आशिर्वादांनी बर आणि हर एका संध्यान तांच्या कुटुंबांत आपली जबाबदारी समजून हें वर्स मोगाचें आनी बेसांवांनी भरलेलें एक बगेवंत कुटुंब रुपीत करूंक कृपा लाभय म्हणून मागता हांव. आमच्या प्रायवंतांक आनी विविध पिडेन आनी कश्टां अनवरांत विशेश जावन कोरोना पिडेक सांपडलेल्यांक तुजे दैवीक शक्तीन बर आपले कस सोसून व्हरूंक जाय असो आदार तांकां लाभय म्हूण मागता मिसांव गांवांनी वावुरच्या सर याजकांक आनी लोकांक तुज्या बेसांवांनी बर सोमेस्तांनी तुजी सुवार्ता स्विकार करूंक आनी धैर्यान परगट करूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता तुज्या मेजा भोंवती एकठांय जालेल्या आम्हा सर्वांक आनी आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जणांक तशेंच गांवांत आनी परगांवांत वावरकच्या सर भावा भयणींक बरी भलायकी आनी समाधान लाभूं तशेंच नवें वर्स संतोशाचें जावं म्हूण मागता सगळें नवें वर्स देवाक आमी समर्पया. आमच्या वडिलांक आमच्या भुरग्यां बाळांक प्रायवंतांक पिडेस्तांक देवाचें येवजण देवाचें प्लॅन स्विकार करूंक आमच्या जिवितांत ताची सकत ताची मजत आमी मागया. मोरी आमची माय ती देवाची माता आमची कुटुंबाची राणी पैणेऱ्यांची राणी तिका नमान कर्ण मरी मये तूं सदांच आमचे खातीर माग म्हणून सांगाता आमी म्हणया. नमान मोरये कृपेन भरुल्ले समी तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू घेवन ती मोरये देवाचे मये आमी बापल्या खातीर विनंती कर आतां आमी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा तुज्या पुताक सडवंतर जावन आनी आमकां मोरयेक आमची माय जावन तुवें दिल्या. ह्या देण्या खातीर आमी तुका अर्ग आनी होगळाप दिता आसतना आमच्या जिवितांत जेजू बरी तशेंच मोरी माये बरी जियोंक तुज्या कुशयेक काल्तिमान घालूंक आमचो भावार्थ आमचो विश्वास आमचे पतयेणी आनी आमचें धैर्य तूं सडय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. तेंचना या संवसारात आमचे म्हणले आसा
ते खाण तुझेंच देणे दाबोटा जरून उरून आटला सर्व हे जिणे कितेंच ना या संवसारांत आमचे म्हणले आसा जे कितें आमचे अदीक तुवेंच दिल्लें ओ स्वास सेवचे वारे आमचे तें खाण तुजेच देणे दाबोटा जरून उरून आटला सर्व हे जिणे गोवा उडोवता सुरू हाडून आयल्या फुलां फळां सगळीं समर्पिता गोवा बुडोवता सोरो हाडून आयल्या फुलां फळां सगळीं काणी समर्पिता जेजू आमच्या सोम्या संगी भेटोवन दिता ताच्या समासा रक्तान बदल म्हणून मागता बाबा कितेंच ना या संवसारांत आमचे म्हणले आसा जे कितें आमचे अदीक तुवेंच दिल्लें ओ स्वास सेवचे वारे आमचे तें खाण तुजेच देणे दाबोटा जरून उरून आटला सर्व हे जिणे म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या सेवेच्या देवाक सरेस्वर मानून घेवं देवा आमच्या सर पदवेदार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय बगेवून देवा मातेची दबाजीक परब आमी संतोशान संभ्रमता तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलाय तें कुरपेचें काम तुंच शेवटाक पावय म्हूण मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचें नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां बोबारुया सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो बागेवून नित्यांकवारी मोरयेक देवाच्या मातेक आमी नमान करताना एका ताळयान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फावलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी
ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्वर तूं, दरबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका जय जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय जय. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्वर तूं, दरबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्वेस्वराची नावे येता ताका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय जय. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंतितान अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाटल्यांत ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमतांव. तो परदीन जालो के राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्या येतलो, जेसू नव्या येतलो. बापा आमचे सोडवणे पसत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अनंतबरी पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयोवन आसां. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी.
तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकां मरयेच्या भाग्यवंत जुजे तिचो पती भाग्यवंत दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षींच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं आनी तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पॉल सोर्डाना आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मोन्याऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुऱ्या तुज्या पवित्र सभेक बाबरतांत आनी प्रिती मोगान थेर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारार शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मौनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकार तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत आमचो दीस पडतो आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बोक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल.
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सोबे असो माया मोगान एकामेका क्रिस्ताची शांती आमी बडोवया. देवाची शिडी संसाराची पाप काढले आमची काकूत आमची काकूत देवाची शिडी संसाराची पाप काढते रे आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढते रे आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सकड सुभागी. सुम्या तुवें तुजे पितेचे सेवका खावना पूण तुज्या उतरांतूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची पिडां लागत आमकां ससनाच्या जिवितांत.
प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बागेवन सदां अंकवार मरयेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हूण आमी पसरता आनी ह्या तिचे परबे दिसा तुका दिन वसूंक सर्गींच्या जेवणांत संतोशान आमी वांटो घेतला. हे जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकार आशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. देव सगळ्या देण्यांची जर तुमकां आपले कृपेन बरो भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगळ्या वर्सां सर वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळो. आमेन. तस देव तुमचो भवार्थ तीर करो, तुमचो बरवसो सुदारो आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणिकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटो. आमेन. तस देव तुमची कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलो. तुमच्या मागण्याक सदां कान दिव आनी सासणाच्या जिविताक आमकां पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सभेन सदां आसो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा, आमच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गांनी होगलाप दिता. दिसपट्टें काण जेवण तूं आमकां दराळ मापान भरपूर मापान दिताय. हांगासर आसच्या उंड्याचेर तूं आशिर्वाद घाल. हे उंडे सेवतेल्यांचेर तूं आशिर्वाद घाल म्हणटाना सर्व आमच्या शेतकारां पासत शेर आमच्या बेकर्सां पासत खाण तयार करतल्यां पासत आमी प्रत्येक रितीन मागता. तांच्या जिवितांत सदां तांकां सर्व अपायांतलें सर्व विघ्न अनुवारांतलें राख. आमी हर एकल्यांनी आमची आत्मीक भलायकी सांबाळटा आसतना, कुडीची भलायकी सांबाळटा आसतना आत्म्याची भलायकी सांबाळूंक तुजी कृपा आमकां ददोशी मापान दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देवाचे माये नारी ओंकार मरिये नमन करपे करले देव नरक दिलेले देवाचे माये नारी ओंकार मरिये नमन करपे करले देव नरक दिलेले नारक तुझो माणिक देवार सुदीम तुझे खुशीचे फळ नारक तुझो माणिक देवार सुदीम तुझे खुशीचे फळ
आमकां आमचे देवा आमच्या आस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे